उसगांव थळाव्यां खातीर दुख्खाची आनी धक्को दिवपी घडणूक घडली। 48 वर्सां पिरायेचो दिनेश तुळशीदास गावडेक बेतोडा बायपास मुखेल जंक्शना लागसार गवरेड्याच्या हल्ल्यांत मरण आयलें। तो फोंडा पुलीस स्टेशनार होमगार्ड म्हूण काम करतालो। रानां काबार जाल्ल्यान रानवटी जनावरां लोकवस्तीत जेवणाच्या सोदांत पावपाक लागल्यांत। सरकाराच्यो उदरगती जातात खऱ्यो, पूण लोकांक जीव वगडावचे पडटात, लोकांनी आरोप केला। टीपी मारल्या बघ, पुट्टे घातल्या बघ, तोच फॉल्ट। उदक किला मरतो सांजच्या टायमार आनी असो रानान वचून वयर वयता सारके ही वाटेंची। गवेरेडे जे आसा ते गवेरेडे आतां इल्ले करून गांवांत पावपाक लागले अशें आमी म्हणचे परस आमकां अशें म्हणचें पडटलें की गवेरेड्याचे जी वस्ती आसा ती आमचे लोक जे आसा ते इल्ले आतां गवेरेड्याच्या वस्तीन पावपाक लागले अशें आमकां म्हणचें पडटलें। तुमकां जी कालची घटना घडल्या तुमकां त्या सायडीच्यान थंय तेंकोन जर पळयत जाल्यार थंय एक शेत आसा आनी तें शेत आतां फिलिंग केल्लें आसा माती घालून आनी थंय आतां कन्स्ट्रक्शन चालू जातलें। सो पंचायत हांगा खंय तरी दोळे धापता आनी ताका लागून हांगा बेतोड्या पंचायतीन प्लॉट जे आसा हे प्लॉट हांगा डेवलपमेंट जायत आसा। रान जें आसा हें रान हांगासर खंय तरी सोंपत गेल्लें आसा आनी गवेरेडे जे आसा गवेरेड्याक आनी खंय वयतले तांकां शेवटी हांगा उदक पिवपाक येवचेंच पडटा, कारण आतां पावस मे म्हयनो चालू आसा। वयर तांकां जे उदकाची जी सोय आसा ती उदकाची सोय कमी जाल्ल्या कारणान तांकां आतां डेफिनेटली तांकां शेतान येवचें पडटा, कारण तेंचो जागो आनीक काल जो एक स्टेटमेंट आमच्या उसगांवच्या पंचान अशें म्हणलेलें आसा की आमचो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जो आमचो मिनिस्टर आसा तो तेजेर प्रचार आसा आनी तो कितें तरी उपाय काडटलो म्हणून। हांव तुमकां सांगपाक सोदता की ही हांगा बेतोड्यान आमची दुसरी घटना जाल्ली आसा। फाटीं एक वर्स पयलीं एक बायल हांगासर अशीच सेम ती घराच्या फाटल्यान जी कुळागर आशिल्लें थंय तिका तिजें मरण येयलें तिका, आनी आयज ही दुसरी घटना घडलेली आसा। तशें 26 तारखेर दाबाळीन प्रितेश मातकर म्हणून एक जो भुरगो आसा सातेरी मळावयलो ताकाय बीन एक्सिडंट गळ्यान उडयल्लो आतां ही 26 तारखेर। सो 4-5-8 दिसां फाटली गजाल आसा ही। सो ह्यो घटना घडत आसात। तुमी जर हांगा बेतोड्या पंचायतीन पळयत जाल्यार जवळ जवळ तुमकां 1000-1500 तुमकां गवेरेडे आसतले। तुमी खंयच्या गवेरेड्याचो बंदोबस्त करतले प्रश्न खरो तर हो आसा। आयज तुमी जर बेतोड्यान पळयत जाल्यार हांगा जो काजरवाड्यार 144/B/1/B जो सर्वे नंबर आसा थंय झाडाची कत्तल केल्ली आसा। जवळ जवळ 19,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा ती, पूण हांगा फॉरेस्ट जे आसा हे फॉरेस्ट हांगा दोळे धापून आसा। हांगा पळयता हे गवेरेडे पळय आसा, गवेरेडे असो समज उदक पिवपाक आयले जाल्यार उदक पिवंक वयता, उदक पिवपाक वयता जाल्यार तांकां त्यो गव्हर्मेंटान रिटर्निंग वॉल बांदलेली आसा। रिटर्निंग वॉल बांदलेल्या कारणान तांकां गवेरेडा सकयल देवूंक मेळना। ते गव्हर्मेंटान मातशें चिंतपाचें कितें हो फूल नाला आहा पळय ह्या नाल्यार ते उदक पिवपाक वेळ येता तेन्ना तेंच्यांनी ते गव्हर्मेंटान ताका रिटर्निंग वॉल बांदलेले गवेरेडा देवपाक एक वाट तरी दवरपाची अशें म्हाका दिसता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर।